तेव्हा काल एक इन्सिडेंट जालो हांगासर आरपोरा थंयसर आनी असो इन्सिडेंट थंय उजो लागून जायते जाण मेले आसा. पूण ह्यो असली तर पळयत जाल्यार सरकाराची थंय पळोवणी आसपाक जाय, पूण अशें कांय दिसलें ना थंयसर. नाही ॲक्च्युली कितें आसा, जो इन्सिडंट घडला पळय न्ही, जे 25 लोक मरण पावले, एका होल एंड सोल एकूच गव्हर्मेंट जबाबदार आसा. कित्याक ऑनरेबल हायकोर्टाची जेन्ना ऑर्डर आसा की CRZ वायलेशन जे आहा पळय न्ही तें डेमोलिश करपाचें, खंय डेमोलिश केला वयल्यान सरकार प्रोटेक्ट करता. सरकार नवीन कायदे हाडटा ते इजी करपाक. जे 200 मिटर CRZ आशिल्ले ते 100चे हाडले, आतां ते 50चे हाडपाक सोदता. म्हणजे हें कितें आसा, हे एक्चुली प्रॉब्लेम आनीक क्रिएट करपाक सोदता सरकार. प्रॉब्लेम जावचो न्ही इन फ्युचर, तेका लागून हे कायदे आशिल्ले न्ही, ते कायदे जर तुमी कॉर्पोरेट हावस आनीक वाडपा लागून, व्हडली व्हडली क्लबां आनीक वाडपा लागून तुमी जर ते इजी करपा लागले, 200चे 100, 100चे 50 करपा लागले न्ही, जाल्यार असले इन्सिडंट घडटले. दुसरे उदकाच्या मदीं आसा ती क्लब जी आसा पळय न्ही, ती उदकाच्या मदीं आसा. थंय CRZ जर आसा, जर CRZ लागता जाल्यार CRZान कोणें परमिशन दिलें, त्या ऑफिसराक पयलीं घरा वचय, सस्पेंड न्ही, टर्मिनेशन ऑफ द ऑफिसर. दुसरे पंचायतीन जो कोण पंच थंय रेजोल्युशन घेता की ताका थंय NOC दिवची म्हणून टेम्पररी हेका, कितें इतलें उदक हेंच्यांनी कशें दिलें कन्स्ट्रक्शन, टेम्पररी जावं कितें जावं, वॉटर बॉडी शूड बी फ्री फ्रॉम द कन्स्ट्रक्शन न्ही, कशें अलावड केलें. म्हणजे सगळे पंचायत आनी सरकार हे सगळे मिली भिगत आसा. आतां ते बरे कोले कशे येवन टीव्हीर उलयता, म्हाका मोठें दुख्ख जाल्ल्या भशेन. एक्चुली हो इन्सिडंट घडला पळय न्ही, ह्या इन्सिडंटान आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक एक्सपोज केल्लो आसा की इतले एक्सटेंड आमचें वायलेशन चल्लां आमच्या गोंयांत. हो एकूच जालो क्लब, वागातोर लायन जावं तेजे हारपोरा लायन घरांनी क्लबां जाल्लीं आसा. आनी रस्तो कितलो आसा, 3 मिटर. आनी त्या रस्त्याक जर इतले पाड पडला, शिवोलेचो रस्तो पळय, अंजुना पळय, खंयचो रस्तो पळय, सगळे कडेन केबलींग म्हणून घालून सगळो पाड घातलेलो आसा. हांकां इव्हेंट करपा जाय. सनबर्न इंटरनॅशनल तुमी इव्हेंट करता, त्या जाग्यार रस्तो कितलो आसा, 3 मिटर आनी 4 मिटराचो रस्तो आसा. ते पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर पयलीं डेव्हलप करा. आनी इलिजिबिलिटी सामक्यो अश्यो रस्त्यार पावल्ली आसा. एक स्कुटर दवरतलो थंय जागो ना, सगळे गाडे खंयचे आमलेट पाव आनी भजी बी सगळी तर रस्त्यार आसा. आनी क्लबांचे जे कितें आसा, परमिशन पयलीं घेता 50 आनी 100 स्क्वेअर मिटराचे, जेका फायर एक्सटिंग्विशर बीन तेका व्हडलें लागना. आनी ते एकदां तांकां NOC गावली की मागीर ते डबल टिबल एरिया वाडयता. सरकाराचें हेजेर खंयचेंच लक्ष ना, डिपार्टमेंटाचें लक्ष ना. स्पेशली हांव CRZ सांगता, आजुनी CRZान मोठ्या प्रमाणात बीच लायन एरियाचेर हॉटेलां बांदप चालू आसा. कितें हांगा ऑनरेबल हायकोर्टान सुमोटो घेतला, पण सुमोटो सोड, ती कशी प्रोटेक्ट करची आनी कशें तें मातशें 50-100 मिटराचें 50 मिटर गेल्यार कितलें आमी वाचूंक शकता, हेजेर लक्ष आमच्या सरकाराचें आसा. हें सामकें चुकीचें आसा. ही आतां एक्चुली काल इन्सिडंट घडना पळय न्ही, ही धोक्याची घंटी जर वेळीच सरकारान जर लक्षांत घेतली ना न्ही, जाल्यार फुडें असले इन्सिडंट क्वायट कॉमन आसतले, विकली जावं अल्टरनेट डेज आसतले. ताका लागून म्हाजी मागणी आसा सरकारा कडेन की तेंच्यांनी खरें सिरियसली ह्या फुडें तरी विचार करचो. दुसरो म्हाका आनीक प्रश्न करपाचो आसा, ज्या जाग्यार इमर्जन्सी सर्विसीस वचपाक एक्सेस ना, तांकां तुमी ट्रेड लेसनां कशें दिता, थंय क्लब घालपाक कशें दिता. आज हो इन्सिडंट घडलो कित्याक, जी फायर ब्रिगेड येयली इमर्जन्सी सर्वीस न्ही, ताका एक्सेस नाशिल्लो थंय वचपाक. जर ताका एक्सेस आशिल्लो न्ही जाल्यार 25 लोक मरचे नासले, जावं कोणूच मरचो नासलो. अशी बीन घटना घडटली आसली, पण घडली ना. कित्याक खबर आसा, ज्या जाग्यार 2 आनी 3 मिटर आहा थंय क्लबां जावपाक लागली, फॉरेस्टान क्लबां जावपाक लागली, जाल्यार चलतलें कशें. कित्याक हेका फुल्ल सपोर्ट पंचायतीचो आसा कितें, आनी हेंचेर नियंत्रण दवरपी कोणूच ना. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.